मायमोगाचे येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. म्हापसा शिमेर भर रस्त्यार बुडबुडे. उदकाचे सिवरेजीचे काय रसायनाचे कोणेच ना तपासूंक. लोक उक्ता येतात अजाब. म्हणटात हो PWDचो आसूं येता चमत्कार. म्हापशा येरादारीचो घुसपा गोंधळ. कोर्टा कडल्यान बस स्टँडा मजगती मुखेल रस्त्याक ट्रॅफिक जॅम. पळयात स्पेशल रिपोर्ट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापसा शिमेर रस्त्यार बुडबुडे पळोवपाक मेळटात. 1-2 दिसांचे हे बुडबुडे न्हू, कितलेशेच म्हयन्या सावन ते येतात. शिमेवयल्यान वचपी दरेकलो पळयता आनी फुडें वयता. बुडबुडे नेमके कसले? नितळ उदकाचे, सिवरेजीचे काय आनी कसले? कोणेच तपासले ना. हो सैमीक चमत्कार नक्कीच न्हू. चमत्कारच म्हणपाचो जालो जाल्यार PWDचे सिस्टमीचो चमत्कार म्हणूं येता. पळयात नितिक्षा गांवकराचो रिपोर्ट. नेत्रावळी फामाद बुडबुड्यांची तळी आसा आनी हें सगळ्या गोंयभर खबर आसा. थंय ताळी मारली का तळयेंतल्यान बुडबुडे येवपाक स्टार्ट जाता. पूण सद्या आमी आसा खोर्ले शिमेर. तुमी हांगा पळोवपाक शकता, हांगा एक उदक व्हांवता आनी हांगा ताळी मारपाची गरज ना अशें त्या तळयेंतल्यान हांगा बुडबुडे येवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा. कितलेशेच म्हयने जाले ही परिस्थिती हांगा अशीच आसा. कोणीच हेजेर लक्ष दिल्लें ना. उदीक सगळें वयर येता. हे उदीक सिवरेजीचे हे उदीक. आनी कितके फावटी तरी व्हिडियो केलो की उदीक सिवरेजीचे येता. भुरगीं इस्कोलाचे हांगाच्यान वयता, हांगा कॉलेजी आसा, जाणटी वयतात आनी ह्या घाणीच्या उदकांतून जाणटी भुरगीं वयतात. लोकांक पळयात कशे त्रास जाल्लेले आसा. इतके त्रास जाल्लेले आसा की उदकाचो वास मारता आनी हितून लोक पडोवन लोकांची भेणां मोडलेली आसा. हे आतां न्हू, हे एवरी टायम अशेंच चल्लेले आसा कितकी तरी वर्सां. हितून जे 5वी नगरसेवक आहा तेंच्यांनी हितून हरशीं लक्ष घालूंक जाय आसलेलें. ते कोणूच लक्ष घालनात. दुसरें म्हटल्यार आमदार आनी मेन म्हटल्यार जे PWD आहा पळय तेंच्यांनी हे बेगींतल्या बेगीन करून घेवंक जाय आसलेलें. अजून म्हटल्यार म्हापशेचे रस्ते सगळे पाड पडलेले आसा. थंय रस्तो तो अजून मेरेन करूंक पळयना. हेज्या पयलीं जेन्ना आमचे आसगांव जेन्ना बसकार जेन्ना बसले पळय उदकान तेन्ना शिवोलीच्या आमदारान रस्तो केलो. इतको म्हटल्यार माती हे घालून लोबरां घालून केलो. आनी कोण उसगांवकर कितें कोण तरी एक बायल आसलेली तिणीन पासून एक व्हिडियो केलो. तेंच्यांनी रस्तो बेगीनना बेगीन करून गेलो तेज्या आमदाराक. आमच्या आमदाराक लज ना. कित्याक लागून तो लास्ट टायमाचेर येता इलेक्शनाच्या टायमार आनी मतां मागता. ताका लोक पडोवन हांगा मेले म्हणून फरक पडना. लोकांचें डेवलपमेंट, म्हापशेकाराचें डेवलपमेंट हो करना तो. लोकांक कितकेय त्रास जावं. लास्ट टायमार वयता म्हाका वोट घाला म्हणून वोट मार म्हणून सांगता तो. हे आमचे टॅक्स पेयराचे गरिबांचो गरीब गोंयकार ज्याचे पयशे जो उदका खातीर, शाळेची फी, इलेक्ट्रिसिटी भरता पयशे, तातूंतल्यान जे सेस येता तोय टॅक्स भरता हे जावपाक. अरे म्हाका सांगात, हांगा बाबडी कंप्लीट 4 शाळा आसा, 5 कॉलेजी आसा. ह्या कॉलेजांचे भुरगे जेन्ना घेवन वताना जर तेजो बापूय किंवा तेजी आवय किंवा ल्हान भुरगे पडले, अरे ताका जबाबदार कोण? हांव जर हे जायना एका म्हयन्याच्या भितर हांव हायकोर्टान वतलो आनी हायकोर्टान ह्या सगळ्यांचेर आमी घालतले की हांगा जर कोण पडलो ताका जिम्मेदार तूं आसतलो. अरे लज धरात मरे, गोंयकार मरे तुमी. चवथी कडेन आपयतले मरे लोकांक. कितें फक्त साखर 1 किलो वाडटा बिडटा तेजेरूच लोकांक थारयता. खड्डेमुक्त रस्ते ही घोशणा गोंयकारांनी आयकली आसतलीच. होय खड्डोच, पूण चमत्कारी खड्डो. कोण तो पुरोवपाक वचना. कित्याक तर तातूंतल्यान बुडबुडे येतच आसतात. आतां म्हापशेचो बळबळपी हो खड्डो केन्ना मुक्त जाता तोच पळोवपाचो. गेल्या फावटी आमी हांगा असोच व्हिडियो केल्लो की हांगासरल्यान उदक व्हांवता, लोकांक हांगासरल्यान येरादारी करपाक प्रॉब्लेम जाता. पूण आजून मेरेन हांगा कोणीच लक्ष दिवंक ना. अशें जे उदक जाले 6 म्हयने जाले व्हांवत आसा. हांगा आमी पळोवपाक शकता इतली निसरट जाल्ली आसा. शेळो येयल्लो आसा आनी हांगासरल्यान खुबशे लोक येरादारी करता. इतले खड्डे हांगा पडलेले आसा. ऑथॉरिटी
म्युन्सिपाल्टी कडेन इतलीच मागणी आसा, पूण हांगा पोटच्या पयलीं हे बेगीनच्या बेगीन हांगा उदक हे कित्याक पावता हेजो तोडगो हांगा काडपाची गरज आसा. बिकॉज आमी पळयता म्हापसा इज द हार्ट ऑफ सिटी आनी खुबशे लोक हांगासरल्यान पासार जाता. हांगासरल्यान खोर्ले वचपाक रोड आसा, तसोच हांगासरल्यान आसगांव वचपाक रोड आसा, पूण कोणीच आजून हेचेर कारवाय केल्लेली आमकां पळोवपाक मेळोंक ना. बेगीनच्या बेगीन खंयतरी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी कारवाय करून हे जे उदक हांगा व्हांवता ते बेगीनच्या बेगीन हांगासरल्यान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, डायलन रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू. राज्यांत भटकी जनावरां अपघातांक जापसालदार जावपाक लागल्यात. काणकोणा नव्या बायपासार काल राती अपघातात एका गोरवाचो बळी गेलो. विधानसभेत गोरवांच्या विशयाचेर चर्चा जाल्या. आतां हो विशय कसो जाग्यार पडटा ते पळोवपाचें. काल राती काणकोण तालुक्यांतल्यान जो नवो हायवे बायपास केल्लो आसा आनी ह्या हायवे बायपासाचेरच 4 रस्ता भगतवाडा हांगासर अशीच जी भटकी गोरवां जी रस्त्यार येवपी आसात ती 2 गोरवां कोणे तरी तांकां एक्सिडेंटान मारून उडयले. आतां खरें म्हटल्यार ही गोरवां जेन्ना जेन्ना रस्त्यार येता आनी रातच्या वेळाचेर तांकां एक्झॅक्टली काळी गोरवां लक्षांक येना आनी स्पीड नाशिल्ले जे व्हडले व्हडले एनपी किंवा ट्रक आसा ते ऑन द स्पॉट स्टॉप करपूय तशें शक्य नाशिल्ल्या कारणान त्या गोरवां ठोकचे शिवाय तांकां पर्याय नासता. पूण दुर्दैव अशें की अश्यो जेन्ना गजाली घडटा त्या वेळाचेर गोरवांक मारून उडयलो म्हणून त्या ड्रायव्हराचेर केसी फायल करचे पडटा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. म्हापशेची येरादारी घुसपा गोंदळाची जावन रावल्या. कोर्टा कडल्यान बस स्टँडा मजगती मुखेल रस्त्याक पावला पावलार अंतर्गत रस्ते जोडटात. पूण येरादारी नियोजन नाशिल्ल्यान म्हापसा शारांत घोळप्यांचो सदांच गोंदळ जाता. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा वाठारांत ट्रॅफिक मोठ्या प्रमाणात जाता. अजून हो प्रॉब्लेम सुटावो जावंक ना. कोर्टा कडल्यान जेन्ना आमी ओल्ड म्युन्सिपाल्टी कडेन येता तशेंच हांगासरल्यान आमी म्हापसा वयता हांगा मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता. तुमी हांगा पळोवपाक शकता हांगा सिग्नल घातलेले आसा, पूण हे सिग्नल घालून ह्या सिग्नलाचो कांय फायदो जायना. हांगा एक ट्रॅफिक पुलिसूय आसता, तरी आसतना हांगा मोठ्या प्रमाणात आमकां ट्रॅफिक पळोवपाक मेळटा. तशेंच हांगा खुबशे शार्प टर्न आसा आनी कांय लोक हांगा रस्त्याचेर गाडी पार्किंग करता आनी त्या खातीर मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता. फाटीं आमी हांगा एक गाडी जी आसा व्हडली बस हांगा स्टॉप जाल्लेली आनी कितलोसोच वेळ जालो ती गाडी तशीच शिरकोन उरलेली. खंय तरी आयज जे ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी हांगा ह्यो देखरेख करपाची गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयता म्हापसा हें व्हडलें शहर, खुबशे लोक हांगासर येरादारी करता आनी दनपारच्या टायमार मेन म्हणटा ती स्कुलाची भुरगीं जेन्ना सुट्टा तेन्नाय मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक जाता. ते ट्रॅफिक कंजेशन खंय तरी कमी जावचें म्हणून हेचेर खंय तरी आयज तोडगो काडपाची गरज आसा.
शहराचे जे पार्किंगची वेवस्था रस्त्याचे कुशीक मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा फक्त 70 हॉटेला कडल्यान डायरेक्ट आमकां तो वयर पयली म्युन्सिपालिटी ओल्ड मेळटा रायटान तेजे कुशीक लेफ्टान गाडयो रस्त्याचेर पार्किंग करूंक गावता. सो पयलींच रस्तो व्हरून जो आसा आनी पयलीं म्हापसा शहर कंजेस्टेड जाल्लें आसा रस्त्याचेर. सो रस्त्याचे दाव्या सायडीक उजव्या सायडीक ज्यो गाडयो लायतात ते ट्रॅफिक पोलीस आमचे म्हापशेचे जे आसा तांकां हांव विनंती करता की तेंच्यांनी रस्त्याचेर पार्किंग बोर्ड लायलो सुद्दां आसता लोकांक कांय भंय ना पुलिसांचो. पूण पुलिसांचो भंय तरी आमच्या हांकां आसपाक जाय न्ही आमचे ज्यो कोण गाडयो तेन्ना सरकारान हेचेर लक्ष घालपाक जाय. कित्याक लागून ते वल्त जे आसा न्ही तर एक तर सरकार न्हू आदली जी घरां जी आसा ती मोडपाक तयार ना. म्हापसा शहरान जे आमचे कंजेस्टेड जाल्लें आसा कित्याक लागून आमचे म्हापशेकार हे नात्यान म्हापशेचो आमदार तांकां सांबाळपाचो प्रयत्न करता. पूण हे गोश्टी न पळयता म्हापशेच्या आमदारान तितलें लक्ष हितून घालपाक जाय आनी लँड एक्विजिशन ऑफिसर जो आहा गोंयचो आमचो ताका खंय तरी सांगूंक जाय आनी डिसिजन सरकारान कडक घेवपाक जाय. कित्याक रस्ते अरुंद आसल्या कारणान म्हापशा शहराची सुदारणां आयज जायना. आमी पळयता कलंगूट मतदारसंघान मायकल लोबो सारको मनीस एक्टीव जावन तो घरान लोकांचे वचून बसता, लोकां कडेन विनंती करता, घरान सांगता, समजोवन सांगल्या उपरांत कोणी लक्षात घेता न्ही. आमदार जेन्ना घरा जेन्ना वयता आनी रिक्वेस्ट करून विचारता, आमदार जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वचून घरान लोकांच्या वचून सांगता आनी रिक्वेस्ट करता पांया पडटा मातशी मदत कर तेन्ना कलंगूट मतदारसंघ सुदारता. जो हो म्हापशान आमदार आमचो जोशो बाब आसा न्ही तेणी जर हितून स्वताहून लक्ष घातलें आपूण फुडें लोकांक वचून विनंती केला हांगा तुमी वळता पळोवंक शकता पळय हांगा सुद्दां वळता अशेंच आहा खोल्ले आमच्या सिद्धिविनायकाच्या तोंडा समोर लेफ्टान आमचे अशें वळता आसा कितकी तरी वर्सां जालीं आज ते सुद्दां वळता सुदारना. म्हणजे अशी कंजेस्टेड जे लोकांक जे त्रास जातात खोल्ले वाठारांत सारकी सारस्वती विद्यालय सारके रस्ते आहा फुटपाथ चलपाक मेळना तेजेर लक्ष घालपाक जाय. हे जे कठीण प्रसंग म्हापशेकारांचेर आसा ताका म्हापशेकारांनूय सुद्दां आयज तितले सरकाराक मातशें आयज हें करपाक जाय हेल्प करपाक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवपर्यंत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. काणाबाणावली सुपर सॉकर इंटरविलेज फुटबॉल सर्तीत सांज जुजेद आर्यलान कुट्टरी जिमखानाचेर टाय ब्रेकरा वरवीं जैत मेळयलें. 7-6 अशा गोल फरकान हो खेळ सोंपलो. बाणावली सेंट जॉन बाप्टिस्ट फुटबॉल खेळामळार ही सर्त जाली. काणा बाणावली स्पोर्टिंग असोसिएशनाचे काणा बाणावली सुपर सॉकर इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीन साव जुजेदी आर्यलान कुट्टरी जिमखानाक टाय ब्रेकरा वरवीं 7-6 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीच्या क्वार्टर फायनलीन सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. पावस मातसो कमी जाला. सुर्यमाम दर्शन दिवपाक लागला. आंगाक तोपपी थंडाय मातशी पयसावपाक लागल्या. वातावरणात हलकीशी उष्णताय पातळ्या.
IMDच्या 5 दिसांच्या अदमासा प्रमाण हे हवामान आनीक कांय दीस अशेंच उरूं येता. सप्तकभर 30 डिग्री ते 32 डिग्री सेल्सियसा मदीं तापमान अणभवपाक मेळटलें. तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगतीं उरूं येता. मंगळारा चडांत चड 31 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 26 डिग्री सेल्सियस तापमान पळोवपाक मेळटलें. दीसभर हलको वारो घोळटलो. वातावरणाक थंडसाण पातळटली. थोडक्यात सांगपाचें जालें जाल्यार सुखदेणें हवामान अणभवपाक मेळटलें. हवामानाच्यो सगळ्यो शिटकावण्यो केल्यो कमी. ह्या सप्तकांत फक्त फाफशिल्लो पावस. तिगून उरतलें सुकें हवामान. तापमानांत वाड जावं येता. मंगळाराचें तापमान 31 आनी 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.